पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. नेहमीच आमी भेटयता. आयज लग्नाचो दीस मनयतात. साल्वादोर मोरा आनी मारिया फालेरो. तशें मागूंक लायतात आयज वाडदीस पाळटा बेबी क्रेसिडा ट्रावासो. तशें लग्नाचो दीस मनयतात एंटनी आनी सर्जिया फेर्नांडीस. तशेंच आमी मागता मागीत आयल्या हे पिढे खातीर कोरोना व्हायरस सगळ्या देशांनी तशें पडलेलो आसा आनी भिरांत जायते लोक मरता. आमी मागता देवान आमकां राखची सांबाळची हे पिढयेंतली. जायते आमचे परदेसान मोठी दुसऱ्या जाग्याचेर आसा ताका देवान वाटावची. तशेंच आमी मागता जे दारवटी आसा ते शिरकोन आसात ते बेगीनूच आपल्या गांव घरा पावंक आमी मागता. पातके आमी वचपत आमी देवा मुखार उडकून घेवया. हांव पातकी सर्ववेरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो दुनियांचो चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान संसारून वायट गजालून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आत्वार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंत्या लागून प्रार्थून मागता. सर पुर्वेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूट कर. सोमिया काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोमिया काकूट कर. सोमिया काकूट कर. प्रार्थया. सर पुर्वेदार देवा आमच्या पुनर्जीवन जाल्ल्या सोम्याची मोहिमेवन सोबत परगटूंक आमकां कृपा दी. ताचो पवित्र आत्मा घेवन ताच्या जिवितान आतां आमकां भुक्ती वांटो मेळ्ळा. तेंच मोहिमेवन जिवीत एक दीस उक्ती आमचे जायशें कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. दोनदुदाच्या इतिहासा वेल्यान वाचून भावार्थ्यांचो जमो एका काळजाचो आनी एका मनाचो आसलो. आपणा लागीं कितें आसलें तें फकत आपणाचेंच म्हूण कोण समजनासलो. कित्याक तांचे लागीं आसलें तितलेंय ती भाग दवरतालीं. दोन दूत व्हडाबोळान सोम्या जेजूच्या जिवंतपणाक गोबाय दिताले आनी तांकां सगळ्यांक व्हड मान आसलो. तांचे मदें कोणाक कांय उणें नासलें. जांचे लागीं भाटां वा घरां आसलीं ती विकून तांचे दुडू ती हाडटालीं आनी दोन दुदाच्या पांयाशी दवरतालीं आनी मागीर जण एकल्याक आपआपले गरजे प्रमाणे हे दुडू वाडटालीं. जुजे नांवाचो सिप्रुसाचो एक लेवीत आसलो. ताका दोरदूतांनी बार्नाबास म्हणजे धीर दिवपी म्हूण नांव घालें. ताचो एक भाटाचो कुडको आसलो. तो ताणें विकलो आनी दुडू हाडून दोन दुदाच्या पांयाशी दवरले. देवाचें उतर. हे देवाच्या उतराक आमचो सगळ्यांचो स्वभाव सावडी वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पर राजभर चलयता. स्वभाव वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पर राजभर चलयता. वैभवान नेसलोलो सर्वेस्पर राजभर चलयता. पदवेची आगोस्त्रां सर्वेस्पर नेसला. आपल्या पेंटाक ताणें बोळाचो पट्टो घातला.
तुवें हालोना तसो ती केलाय. ओरोबाक जावन तुजें सिंहासन गोड उबें आसा. सासणाक जावन तूं आसाय सर्वेस्परा. सोबा वैभवान लेसलोलो सर्वेस्पर राजकोट चलयता. तुजें अंतर कधीच हालोना बदलना. संवसार सरसोर सर्वेस्परा तुज्या घराक फागतली पवित्रताय. सोबा वैभवान लेसलोलो सर्वेस्पर राजकोट चलयता. उद्गार Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. मनशाच्या पुताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तान सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवामा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजू निकोदेमाक म्हणे नव्यान जल्मूंक जाय. अशें हांवें तुका म्हणलां देखून तूं अजाप जावं नाका. वारें आपणाक जाय तशें मारता. तूं ताचो आवाज आयकताय. पूण तें खंयच्यान येता वो खंय वेता तें तूं नकळो. जो कोण आत्म्यातान जल्मला ताचे सगळें तशेंच घडटा. निकोदेमान जेजूक परत म्हळें हें कशें जावं येता. जेजून ताका जबाब दिलो हांव तुका सत सांगता. आमी जाणा तें उलयता आनी आमी देखलां ताची साक्षी दिता. पूण तुमी आमची साक्षी मानून घेनात. तुमकां संवसाराच्या वस्तूंची खबर सांगता तेन्ना तुमी सत मानिनात. स्वर्गीच्या वस्तूंची खबर सांगी तर तुमी ती कशी सत मानशात. स्वर्गार जावन देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइसेसान अरण्यान सोरोप उबारलो तसो मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विश्वास ठेवतल्या समेस्ताक सासणाचे जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विश्वास ठेवलो त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्या. पूण ताका सासणाचे जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तेचें फर्मण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचेर थारोण जावं. देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. आयज उतरां मेळटा नव्यान जल्मूंक जाय. टू बी बॉर्न अगेन. उतर संवसाराक टू बी बॉर्न अगेन आमी जायते आमच्या कानार पडटा. या आमी नव्यान जल्मूंक जाय. खरें म्हळ्यार आमी बाप्तिस्मान नव्यान जल्मल्या. जरी आमी आवयच्या कुसव्यांतल्यान जल्मल्या पूण बाप्तिस्मान आमचो नवो जल्म आत्म्यान. देवाचो आत्मा आमकां मेळ्ळा. नव्यान जल्मल्या आमी. क्रिस्तान जल्मल्या आमी. आनी हे क्रिस्तानूच आमची वाड जावंक जाय. क्रिस्ताक आमचो समी करून ताच्या जिवितांत ताची चाल ताची वागणूक ताची शिकवण घेवन आमी चलूंक जाय. आनी हेच पयले क्रिस्तांव आमकां आयज बाबाटाचो जल्म एका काळजाचो एका मनाचो आसलो. हो आत्मो जेजूचो आत्मो दाता करतालो. ताचे एकामेकाक ती वांटताली भागां दवरताली गरजे प्रमाणे वांटताली. नव्यान जल्मल्यान ते नवेपण आपणायलो. हे दिसांनी एक कोरोना
सगळें शांत जालां पूण कितें तरी नव्यान जल्मता सैम जल्मता हे असल्या वेळार हो संवसार दुकान कसो आसा कितलो लोक मरता कितें काय सजमना आज ग्रेस मनीस पासून हो प्रश्न करता दुडू आसात पूण हाका कसो हारोवपाचो असो प्रयत्न करता वय आयज परत आमकां खबर केल्या होराण्यान सरोप उबारलो मोजेसान आनी तो जालो कारण जांकां सरोप चापतालो तांची नदर मारताले ते वाचताले असो जेजू आमचे खातीर कुर्सार पडलो आनी ताचेर विस्वास दवरतल्यार तांकां सासणाचें जिवीत आसा तांकां स्वर्ग आसा तांकां नवेपण आसा आनी ह्या नवेपणान आमी जिवूंक जाय आसता वय आमी मरतलेच पूण जेजून आमी जिवूंक जाय आयज एका मनशाची खबर केल्या जुझे म्हूण आसलो ताका नांव दिलें बार्नाबास म्हणजे धीर दिवपी एक क्रिस्तांव मनीस म्हळ्यार दुसऱ्यांक धीर दिवपी हे दिसांनी एक क्रोस्ताच्या वेळार कितलो लोक एकामेकाक आदार करता कितलो लोक घरच्या दान दिता हे आमी आमच्या गोंयांत पळयता भारतांत तेजे देशांनी आनी आमी असल्या वेळार एकामेकाक धीर दिवपी जावं पळय आमी कनिश्टायक सांपडल्या वायटाक सांपडल्या पूण आमी बार्नाबास जावया पूण आमचे सरभोंवती कोणाक गरज आसा आदार दिवया आदार दिवया हे तरेन आमी नव्यान जल्मल्या क्रिस्तान जल्मल्या हें बरेंपण आमी शिपडावया पोंडो सरो आमी दर मिसाल भेटयता पोंडो सरो जेजूच्या माजर वखदान दवरलो त्याच आत्म्या वरवीं हें घडटलें तर उड्या सोऱ्यान आमकांच घालया आमचे कश्ट आमचे त्रास आमची पिडा आमचे दूख आनी कोरोना व्हायरस बदलूंक देवाकूच पदवी आसा आत्म्याकूच पदवी आसा सर्वेस्परा श्रेष्ठीच्या रस्त्यार आमी तुका दिन वाचता तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता रे तुवें दिलाय मनशाच्या बारान केला आमकां जिविताचो उंडो जातलो ससनाच्या ससनाक देवाचो पूत मनशा सैमाचो भागीदार जावंक पावलो तशेंच ह्या उदकान दाकासऱ्याची कोणी वरवी ताचे देव सैमान आमी वांटो घेवंक पावलो सर्वेस्परा श्रेष्ठीच्या रस्त्यार आमी तुका दिन वाचता तुज्या उदारपणान तुवें दिलाय तो दाखांचो स्वर आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिला आनी मनशाच्या भावान केला तो आत्मीक पिवण जातो ससनाच्या ससनाक देवा सर्वेस्परा देवा लागलीक मनान आनी पातकाची दूर करून तुका हें बलिदान भेटयता तें तुका मानता तसलें जाय म्हज्या कटेपणांतलो म्हाका दूर काड सर्वेस्परा म्हज्या वायटांतलो म्हाका नितळ कर म्हज्या भाव भयणीनो हें आमचें बलिदान सर्पभेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे दुःखांतले बलिदान आपल्या मनान भूमीक आमच्या नेम्या पवित्र देवा सर्वेस्पर मानून घेवं सर्वेस्पर आमच्या बापा एपास परबेचे समोरमणे वरवीं आमची खालसां सदांच संतोष भरीत आसा आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो योग तुका दिसान दीस भेटोवंक आमचे असो सैमान नव्या जिविताचे बोड वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची खाडसां वारुया आमी ती सर्वेस्परांत पडटा सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा
सोर पदवीदारा आणि शासनाच्या देवा सोर खडी आणि सोरताय आम्ही तुका वाखाणूक फावो ओ खायलो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो प्रतीक करून ह्या उत्तम काढा तुझ्या महिमेची कीर्ती आणि वाखाणणी व्हडल्या दबाजान आम्ही करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुझ्या मुखार सदांच आमची राखण करता एकदम बलिदान मारलो आणि तो मरना पण सासनाक आसा जिवो देखून पासकांच्या सदस्याच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आणि स्वर्गीचे सोड दरबार निरोतरे गायतात त्याचे मुखार पवित्र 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 दरबाराचो सविस्तर तूं स्वर्ग आणि संसार बदलाच्या वैभवान उत्सर्गी तुका सुय सुय सर्वेस्पराचे नावी एका ताका सुय उत्सर्गी तुका सुय सुय बाबा संसाराचे सर्व एकताव मनीस तुझे वरील पवित्र जावच्याक मनशाक बऱ्याक पडटा ते तूं सदां करीत आयलाय तुझ्या पुता जेजू सभे आमी तुजी भुरगीं तूं राता हांगा एकवटलेल्या तुझ्या पुतान वाचेर तुजी दयाळ देश घाल आनी आमच्या देण्याचेर तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाड ताचे पदवेन जावं ती आमकां तुजे एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत बापा आम्ही सांडले असताना आणि तुझ्याशी परत येऊक आमकां बोड नासले तेन्ना तुझ्या व्हडा मोगान तुवें आमचो मोग केलो तुझ्या पुता जेजूक एकलोच पातोक नासलेलो जावनय आपणाकूच आमचे आदीन केलो इतलो तुवें आमचो मोग केलो आनी क्रुसार मरूंक तो तयार जालो आपल्या आज सर्ग आनी संवसारा मध्ये विस्तारचे आदी आनी एक शाश्वत परार स्थापूक वेच्या वेळार आपल्या शिष्यां बरोबर 5 बरोबर तो जेवणाक बसलो जेवणाक आसतना जेजून उलो घेतलो बापा तुका दिन पासून तो म्हणलो तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हळे हो तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर करची तेच करी जेवण जातच सगळी रचना आपणा सगळे बापाचे वेगेन परतून हाडून आपण खुर्सार रगत वारूंक येता म्हूण जाणो जावन जेजू डाकासोऱ्यान दवरलेली कास घेतली बाबा तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासनीक खोराराचे रगत पातकाचे बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासून आनी समेस मनशा बसत ते वारोतले हे म्हज्या उगडासा खोराक भावार्थाचो रूप तुझ्या खुर्सा आनी कदो जवळपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर जेजू आमचे पास आनी सवनात असली शांती देखून ताचो उगडास करून ताचे मरण आनी कदो जवळपण आमी समजता आनी ताच्या येण्याच्या भागी दिसा आमी आशेवन रावता देखून विश्वासाने खऱ्या देवा मनशांक तुजी इश्टाकून नव्या जोडून घेतल्या तीच बोली आमी तुका आतां समर्पिता खनोड्या बापा जाका तुवें जेजू क्रिस्ताच्या त्या एका बलिदानान वांटो केलाय फुडें मिडिया वरवीं वांटो घेता ताची तुजी दयाळ नदर घ्या खंयसर ती आसा ताची नदर घ्या आनी पवित्र आत्म्याचे सत्तेन भेद आणि बेगरोचा नासलेले एकेच कुडीन तांकां एकठांय फ्रांसिस आमचे बागेवन बापा आनी फिलिप नरी आमचे गवळी बापा कडेन मोनाच्या आनी खळसाच्या एकवटान आमकां सांबाळ
परमेश्वरा देवा आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आमच्या गोरच्यान अगदी त्या पिढींत मेल्या तांकां तुज्या गोपान घे एक दीस तांचे बरोबर आनी अगवार बरें आनी सांत जोसेफ तेच्या पोती बरोबर आनी दोन पुतां सांगाती सांत फ्रांसीस शावेर सांत जोसेफा जांचे बरोबर भागवत कशें आमी तुज्या भागवता मदें सरकार तुज्या मुखार आसतल्या म्हूण आमकां बोरमासो आसा हो वेळ पावसोन तुज्या राजाची वाट बरोबर तयार करूंक आमकां तुजो आदार दी एकामेकाक आदार दितली बार्नाबास आमकां कोर तेन्ना कुशळेपणांतली सुटलोली नवी रचना जावन नव्यान जल्मल्ली रचना जावन सासणांत जीवन आसलेल्या जेजू बरोबर तुका आमी खरेपणी दिनवासून पावतले त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बाबा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमेन. देवाक आमी उलोव मारचो सगल्या वेळार आनी आकाताच्या वेळार ताकाच आमी उलोव मारया जेजून शिकयलें आमकां वायटांतली निवार. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बुदोस आनी आमकां तायणेक पडूंक येवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. ह्या पिडींतली ह्या कोरोना व्हायरसांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवासान वतरायता तर आमकां तुजें उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें तुमकां शांती दी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आमच्या भावार्थाचेर दिसता आनी तुजे कुशळपणाने तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांत आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं तुमची सभे आसूं. एकामेकाक माय मोगाट शांती शांती पीस बिटवीन देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूळ. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शोभूंक पळयता ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं पूण तुजे काकुती म्हज्या आत्म्याक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी. तसो अरण्यात स्वरूप उबारलो तसो जेजू आपणूच सरकार खुर्सारून पडलो आमकां जिवीत मेळचें. मेल्ल्यांतलो जेवण जालो आमच्या सांगाता आसा ताच्या जेवणाक आयल्यार ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरार म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिवितांत सांबाळ.
क्रिस्तान सोसूंक जाय आसता आनी तो मेन्यांतलो जिवोन जावंक जाय आसता नसो आपल्या वैभवान ताणी दोवेस करूंक जाय आसता. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बाबा, आमची चळवळ समोरून आमी तुका गांवाचो उंडो आनी नाकांचो सोरो भेटयल्या आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्या. ह्या भोव अमोलीक देणी घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गुणसांक तुजो आदार आमकां दी. निसंताच्या जिविताच्या संतसाक आमकां सलामती पावय. ह्या आमी मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. अनाउन्समेंट. सगळीं तुमी पळयतात जावं म्हणजे गांवची आर्यलची जावं गांवांत आसात थोडे खंयसरी आसात दुसऱ्या गांवांत आसात तुमचे खातीर आमी मागीत आसा. आमचे बोटीर आसलेले भाव तांचे खातीर मागता आमी बेगीनूच आपल्या ठिकाणार ते पावंक सगळी आडपणी पयस जावंक. तशेंच पड्डसांत जायते कडेन दुबय नांव घेना दुबय आसात जावं कुवेत आसात ऑस्ट्रेलिया आसात दुसरे गांवांनी आसा आमचे फादराचे स्मिथ आसात घरचीं आसात म्हणजे घरचीं आसात UK आसा अमेरिकन कॅनडात आसात सगळ्यांचो आमी उगडास करता तुमचे खातीर मागता. तुमकां तर कसलें मागणें घालूंक जाय फुडें दिसांनी तुमी आमकां आमचो विडियो YouTube पळोवन तुमी आमकां रिक्वेस्ट करूं येता. तुमचे खातीर काजराचो दीस आसा वाडदीस आसा आमी तुमचे खातीर मागतले. सर्वेस तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्व वेळा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद धाडूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बोड उगड. आर्गा तुका सोमिया आर्गा तुका लोरिया आर्गा तुका आर्गा तुका आदारी सासना. Take care, be safe.